सगळ्यांक येवकार. आयज हो आमचो सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा जे फोटींगपणा केल्या. काँग्रेसीन इलेक्शनाक रावले आनी बीजेपीन उडी मारली आनी हे कंटिन्युअस चालू आसा. अशें न्हू, हे ए फावटूच जाला, कंटिन्युअसली चालू आसा. आनी पयल्या दिसाच्यान, जो विधानसभेचो पयलो दीस आसा, तेन्नाच्यान खबर आसलें की हे उडी मारतलेच म्हणून. तेंची जी युक्ती आसा म्हटल्यार एकटेय जाल्ले, ते मिन्स बीजेपी काँग्रेस पयलूच एकटेय जाल्ले, इलेक्शनाक पयलूच एकटेय जाल्ले. आनी आमी हे परत परत लोकांक सांगताले की बीजेपी आनी काँग्रेस एक आसा म्हणून. आनी हे आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिल्ले आसा. आयज सगळ्या देवांक बसून मान धरिनासतना आयज म्हणटा देवांनी आमकां वच म्हूण सांगला म्हणटा, उडी मार म्हूण सांगला म्हणटा. पण जेन्ना तुमी देवा फुड्यान गेल्ले आनी देवा फुड्यान सोपूत घेतलेलो, तो आयज सोपूत खंय गेलो? म्हटल्यार आयज तुमी लोकांक पिशान काडपाक लागून, लोकांक दिशाभूल करपाक लागून तुमी हे फोटींगपणां केल्ली. तुमी फुलांच्या खुर्सा कडेन गेले, तुमी महालक्ष्मी देवी कडेन गेले, तुमी मस्जिदांत गेले, तुमी सगळ्याक वचून ही फोटींगपणां हो ड्रामा केलो. आनी हितून टोटल जो काँग्रेसीचो पक्ष आसा तो वांगडा आसलो. जेन्ना काँग्रेस पक्ष वांगडा आसा आनी आयज जेन्ना कळटा तेंकां की ते भायर वचपाचे आसा, ते बीजेपीन वचपाचे आसा. मायकल लोबो तरी पयलूच कळटालो की तो केन्नाय बीजेपीन वचूंक शकता. दिगंबर कामत ताचो तुमी आख्खो असेंब्ली सेशन पळया, तो ऑलमोस्ट बीजेपी सायडीनूच उलयतालो. सर, तुमकां हें सगळें खबर आसलें, तुमकां एलओपी खबर आसलो की एलओपी तुमच्या वांगडा ना, जाल्यार ताका एलओपी म्हणून काडूंकूच ना तुमी. लास्ट मेरेन जेन्ना पर्यंत ताणें उडकी मारूंक ना तेन्ना पर्यंत एलओपी म्हणून काडूंक ना. तशेंच दिगंबर कामत जेन्ना तुमी म्हणटा एंटी पार्टी एक्टिविटी, तुमी तेंकां भायर मारूंकूच ना, तुमी तेंकां भितरूच दवरले आनी दाखोवन दिले की तुमी बीजेपी आनी काँग्रेस एक आसा म्हणून. आयज लोकांनी दोळे ओपन करपाक जाय, उगडे करपाक जाय. कारण एवरी टायम इलेक्शनाच्या टायमार सांगता काँग्रेस सेपरेट, बीजेपी सेपरेट. एकटो आनी पांयां पडटालो जेन्ना तेंची रॅली जाली, तेन्ना पांयां पडटालो की आमकां काँग्रेसीक वोट मारा, आमी बीजेपीक डिफीट करपाक एकूच पर्याय आसा तो म्हणजे काँग्रेस म्हणटालो. आनी आयज तोच दुसरे सायडीन उडी मारली. दुसरो म्हणटालो आपूण कोळशाक लागून झुजतलो, कोळशाक लागून उलयतालो म्हणटालो. बट आयज तोच कोळसो घेवन तो बीजेपीन उडी मारली. म्हटल्यार हे सगळे बॅगांची गेम, जी बॅगां म्हणटा पळय, बॅगांची गेम ही चालू आसा. खंयच्यान चड बॅग मेळटा, बॅग मेळ्ळे म्हणटा गेले. आनी ही प्री प्लॅन्ड गेम आसली, इलेक्शनाच्या पयलू प्री प्लॅन्ड गेम आसली. ताका लागून आयज ते आयज कांयच उलयना, आयज अगेन्स्ट उलयता काँग्रेसीचे बेश्टे नांवा पुरती. बीजेपीन आनी काँग्रेसान नाटकां चलयल्या गोंयांत आनी लोकांक पिशान काडपाची ही नाटकां आसा. नाटक सारखे करता रेडी, खंय बीजेपी येवपाक शकना थंय काँग्रेसीचे घालता आनी तेंकां बॅकहँड बीजेपीच सपोर्ट करता आनी तेंकां निवडून हाडटा आनी इलेक्शन जाल्या नंतर ते उडी मारून घेता. सो हे आयज प्रत्येक धाकटो धाकटो भुरगो उलयता की खबर आसा म्हणून हे काँग्रेस म्हणून. बट आयज दोळे ओपन करपाक जाय. लास्टाक इलेक्शनाच्या टायमार खंय ना खंय ते मागीर सांगता आमी काँग्रेसूच डिफीट करूं शकता, आमी काँग्रेसूच स्ट्रॉंग पार्टी. स्ट्रॉंग पार्टी आसून बसून आयज तुमी कितें केलें? आयज नॅशनलाक तुमची हालत कितें जाल्या, आयज गोंयांत तुमची हालत कितें जाल्या, ही सगळ्यांक खबर आसा. आयज हे जे ऑपोजिशन आसा ते खंय ना खंय ऑपोजिशन फोर्स काबार करपाक उठलेले आसा. आयज ऑपोजिशनाचो आवाज जो आसा तो बंद करूं सोदता. हेजो कारण कितें आसा? आयज हांकां व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडपाक जाय. गोंय काबार करपाचो हो षडयंत्र आसा आनी गोंयकारांक काबार करपाचो षडयंत्र आसा. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसता, डायरेक्ट पास करता, तेंकां कॅबिनेटान घालता, पास केले, असेंब्लीन बसून पास करिना. आयज कितलेशे प्रोजेक्ट असेंब्लीन ऑपोजिशनाक उलोवंक बसून सारको चान्स दिना. कितले प्रोजेक्ट आयज पास करता. लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा. आयज समज आमी जागृत जायना नाल्यार फुडले पिळगेक आमचें कांय उरपाचें ना. हे आयज लँड डिलींग, कोल डिलींग ह्या डिलिंगेनूच उरलेले आसा. आयज कॅपिटलिजम गोंयांत जाता आनी हे प्रत्येक कडेन आमकां दिसोन येता. आयज बारीक मोठो धंदेकार, बारीक मोठो बिजनसमॅन हे सगळे आयज खंय ना खंय काबार जावपाक उठलेले आसा. आयज आमचे जे कामां, आयज बेरोजगारी, ही बेरोजगारी वाडत आसा, दिसान दीस वाडत आसा. आनी हेजो कारणभूत आसा हो सरकार आसा. आयज ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक फक्त गव्हर्मेंट जॉबाची आस दाखयता. ते म्हणटा आयज 33 जाण भितर गेल्या, कितले जाणांक गव्हर्मेंट जॉब दितले? सो हे सगळ्यांक पिशान काडपाक सोदता. आमी डेव्हलपमेंट उदरगतीच्या नांवान भितर वयता म्हणटा आमची कामां जायना. अरे तुमकां कामां जायना जाल्यार पयल्या दिसा पासून, असेंब्लीच्या पयल्या दिसा पासून तुमी भितर वचपाची शर्यंत तुमचो चालू आसा, तुमची नाटकां चालू आसली. कामां जायना म्हणल्यार 2-3 वर्सां तरी उरपाक जाल्लें आमची कामां जायना म्हणून मागीर गेले म्हणून. मात तुमी पयलूच उडी मारली, 6 म्हयन्या भितरूच तुमी उडी मारली. म्हटल्यार तुमचो हो शर्यंत सगळ्या फुड्यान आयज भायर सरलेलो आसा. जेन्ना असेंब्लीन
आमकां इलेक्शन आसलें, ऑपोजिशनाचें इलेक्शन आसलें की डेप्युटी स्पीकर इलेक्ट करपाचो म्हणून. तेन्ना पासून तेंच्यांनी आमकां अप्रोच केली, अप्रोच इन द सेन्स त्याच टायमार अप्रोच केली, जेन्ना इलेक्शन आसा त्याच टायमार अप्रोच केलें, सांगलें की आमकां वोट मारा म्हणून. सो त्या टायमार अप्रोच केली आमी, तेन्नाच क्लियर कट हें डिसिजन घेतलेलें की आमी वोट करची ना म्हणून. आनी हो वोट कित्याक करची ना, मायकल लोबोची बायल भरलेली आनी तो मायकल लोबो मेन कल्प्रीट आसा आयज तेंकां ते सायडीन व्हरपाक. सो जी बायल मायकल लोबो डिलेला लोबो बसल्या आनी तिका फाल्यां इलेक्ट केलो आनी ती दुसऱ्या सायडीन गेली ना, लज आमकां आसली. आनी आयज तें खरें जालें जेन्ना काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट म्हणटालो की आमी तीग जाण कोण बसल्या ते तेंच्यांनी क्रॉस वोटींग केलां म्हणून. आयज तें सिद्ध जाल्लें आसा कोणान क्रॉस वोटींग केल्ली आसा ती. ते आपणाचें डिलींग हें आयज लोकांक लागून वचोंक ना, आयज तेंची पर्सनल डिलींग कितें आसा, पर्सनल कितें तेंकां बेनिफिट्स मेळपाचे आसा तेका लागून गेल्ले आसा. लोकांनी दोळे ओपन करपाक जाय, उगडे करपाक जाय, कारण एवरी टायम ते परत येतले, फुडल्या इलेक्शनाकूय परत येतले आनी ते सांगतले की आमी आसा, आमी काँग्रेस सारके घट करतले, आमी परत फ्रेश फेस हाडटले, फ्रेश स्टार्ट करतले. ते गेले ते बरें जाले, आयज स्टेटमेंटूय तेंचे तशेंच येता, ते गेले ते बरें जाले. हांव परतूय सांगूंक सोदतां, जे आयज येयल्ले काँग्रेसीन निवडून येयले, आयज 8 जाण गेल्या, तितूंचे 2 जाण पोरणे आसले आनी बाकीचे 6 जाण आसा ते नीव आसले, म्हटल्यार पयले फावट जिखून येयल्ले. म्हटल्यार ते गेले ते बरें जाले म्हणजे कितें, मागीर रडोन दाखोवन दाखयता लोकांक आनी लोकांक भुलोवंक सोदता. हे टोटल रॉंग आसा, हांकां खबर आसलें की ते वयतले म्हणून आनी ते सांगताले की ते आमच्या वांगडा आसा, आमच्या वांगडा आसा, आमच्या वांगडा आसा म्हणून. पूण आयज खंय गेले ते? आजून पर्यंत काँग्रेसीची जी एंटी पार्टी एक्टिविटी समज कर काडपाक जाय आसले तेंकां, ना तेन्नाच काडूंक जाताले. कोण कोण वचपाचे आसा ते खबर आसले, तेन्ना समज काडलेले जाल्यार थोडे तरी स्ट्रॉंग उरताले, मात तेंकां ते करपाचे नासले. कित्याक तेंचे दोगूय एकटेय आसा, बीजेपी काँग्रेस ही एक पक्ष म्हणून आतां सिद्ध जाल्ले आसा. आनी हे गोंयानूच न्हू, हे इंटरनॅशनली बीबीसी न्यूजार पासून दाखयल्ले आसा की हे दोनूय एकटेय जाल्ले आसा म्हणून. आनी हे गोंयाक काबार करूं सोदता. आयज आमकां गरज आसा की स्थानीक आमचो पक्ष आसा तेका आमी वयर काडपाक जाय आनी एकटेपणान आमी गोंय राखपाक फुडें सरपाक जाय. जेन्ना पर्यंत आमी एकटेपणान फुडें सरना तेन्ना पर्यंत आमकां कोण हे वयरसून दिल्लीच्यान येतले आनी आमकां दबाव घालतले आनी आपूण आख्खे गोंय विकून काडटले. आयज व्हडले व्हडले डिलर्स आसा ते दिल्लीच्यान येता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आसा ते दिल्लीच्यान जावं भायले स्टेटींच्यान येता आनी ते हांगा जाय तशे प्रोजेक्ट घालता आनी आमचो जो सरकार आसा तो तेंकां जाय तशे प्रोजेक्ट करपाक दिता. आयज बारीक लोक काबार जाता. आयज तुमी पळयता म्हारगाय कितली वाडलेली आसा ती, म्हारगाय वाडत आसा, वाडत आसा, वाडत आसा. आनी तेंकां फाल्यां ऑपोजिशनान कोण उलोवची ना अशें दिसता. बट तेंकां सांगूंक सोदता की हांव जेन्ना पर्यंत आसा, हांवें पयले फावट स्टार्टिंगूच भायर सरताच सांगलें की हांव एक इंडिपेंडंट ऑपोजिशन म्हूण रावतलो आनी लोकांचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज तो असेंब्लीन पावोवपाचो हें काम म्हाजें आसतलें. फाल्यां तुमचें कितलें पॉलिटिक्स जाता जावं, मात आमचो आवाज जो आसतलो गोंयकारांचो भितर पावोवपाचें जें काम आसा तें आमचें आसतलें. आनी हें आमी फुडें पासून करतले. हे 5 वर्सां आमी हो आवाज बुलंद करपाक आनी स्ट्रोंग करपाक जो गोंयकारांचो सपोर्ट आमकां मेळटा, आयज गांवा गांवांनी आयज एकूच आवाज घेता की फुडलो जो सरकार आसा तो RGBचो करुया म्हणून. कित्याक आयज ती फोटींगपणां आयज कोल्लीं आसा, कित्याक बीजेपीकूय बिट्रेयल जाल्लें आसा आनी काँग्रेसीचे जे कार्यकर्ते आसा तेंकांय बिट्रेयल जाल्लें आसा. कित्याक हे जे लिडर आसा हेंच्या लिडरांनी खावन काबार करून उडयल्ले आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन तुमी, आमी सगळ्यांनी एकटेय जावपाची गरज आसा गोंयाक लागून, गोंयकारांक लागून, आनी खंय ना खंय आमकां फुडार दाखोवचो पडटलो गोंयकारांचो, नाल्यार खंय ना खंय गोंयकार काबार जातले, गोंय काबार जातले आनी सगळें भायल्यांच्या हातीन वयतले. आनी आमचो हो प्रोटेस्ट हो आयचोच आसची ना, आमचे अशे प्रोटेस्ट कितलेच जातले. आमी एकटेय जावन आयज थोडेच जाण जमल्या शॉर्ट नोटिसाचेर, पूण हेज्या फुडें खुबसो आनीक जो लोकांचो आवाज आसा तो लोकांचो आवाज बुलंद करतले आनी लोकांक जो न्याय मेळोवपाक जाय आमी खंय वावर करतले. तेन्ना हांव मागतां गोंयकारां कडेन की तुमी फुडें सरचे, कारण आयज हेंच्यांनी कशें काबार करून उडोवपाक सोदता हो प्लॅन आमी एक्सपोज करतले. आमी गांवा गांवांनी आमच्यो मिटिंग्यो परत चालू करतले आनी गांवा गांवांनी हांकां एक्सपोज करतले की हे कितें, कशें गोंय आमचें काबार करता. सो मागतां आमच्या प्रत्येक गोंयकारां कडेन की तुमी फुडें सरचे, हांकां भिवचें न्हू, कारण आयज आमी समज भियाले नाल्यार फुडल्या पिळगेक आमचें कांय आमकां तोंड दाखोवपाक मेळची ना. आमी फुडें सरोंक जाय आनी गोंय राखपाक लागून एकवटान गोंय फुडें व्हरोंक जाय. देव बरें.